पाठ तीन, तवश्यांचें फेस्त. गोंयच्या तिसवाडी तालुक्यांत तळावली हो गांव वसला. तळावली गांवचें मूळ नांव तळावी आसलें. तळावी हें उतर तळ ह्या उतरांतल्यान तयार जालां. तळ म्हणल्यार दोंगुल्ले वटेनची सकयल्या भागांतली जमीन. तळावले गांवांत सांत आनाची भव्य तशीच उदात्त अशी इगर्ज आसा. पयलीं तें ल्हानशें कपेल आशिल्लें. हें कपेल 1577 वा 1577 वर्सा तळावले ल्हानशा वाड्यार बांदून काडिल्लें. उपरांत ताची पुनर्रचणूक करून ताका इगर्जेचो दर्जो दिलो. दर वर्सा जुलयाचे 26 तारखेक क्रिस्तांव पवित्र सभा सांत आना आनी सांत ज्योकींची परब मनयतात. तीं मेरीचीं आवय बापूय आशिल्लीं. जेजू क्रिस्ताचीं तीं शेपाय शामांय आशिल्लीं. देखून त्या दिसाक शेपाय शामांयचो दीस म्हूण उमेदीन मनयतात. गोंयच्या तळावले म्हटल्यार सांतान ह्या गांवांत व्हडा भक्तीभावान सांत आनाचें फेस्त मनयतात. 26 जुलय हो फेस्ताचो दीस. त्या दिसा आयतार येना जाल्यार त्याच म्हयन्याच्या निमण्या आयताराक हें फेस्त मनयतात. परबे दिसा हजारांनी भक्त मिसाक वतात. वतना आपले वांगडा दोन तवशीं व्हरतात. एक तवशें सांत आनाच्या पांयां कडेन दवरतात आनी दुसऱ्या तवशाचेर तिचो आशिर्वाद मागून तें घरा हाडटात. तें तवशें मागीर खातात. फांतोडेर पयल्या मिसान सांत आनाच्या वर्सुकी फेस्ताची सुरवात जाता. त्या वेळार पाद्री भाविकांक संदेश दिता. दीसभर आयोजीत केल्ल्या प्रार्थना सभांनी निमंत्रीत पाद्री भाविकांक मार्गदर्शन करतात. त्या फेस्ताक भावीक मोठे संख्येन हजेरी लावन सांत आनाचे मुर्तीचें दर्शन घेतात. भावार्थान फुलां, मेणवाती आनी तवशीं ओंपतात. देखून ताका तवशांचें फेस्त म्हणटात. फेस्ताच्या व्हडल्या मिसा उपरांत सांत आनाचे मुर्तेचें पुरसांव काडटात. भावीक मोठे संख्येन पुरसांवांत वांटेकार जातात. सांत आनाक क्रिस्तांव भाव भयणी भावार्थान नमन करतात. आपल्यो मनांतल्यो इत्सा पुराय जावच्यो म्हूण मागणी करतात. काजारी जोडपीं तांचो फुडलो संवसार बरो जावचो म्हूण तवशीं भेटयतात. तशेंच कांय नव्यो व्हंकलो चुडो भेटयतात आनी विनवणी करतात. खूब वर्सां सावन सांत आनाक तवशीं भेटोवपाची चाल थंयच्या गांवच्या लोकां मदीं चालू आसा. लोकांची आंगवण पुराय जाता तेन्ना फुडल्या वर्सा थंय फेस्ताक वचून लोक तिचे उपकार मानतात. कांय जाण तिका तवशीं ओंपतात. मीस सोंपले उपरांत सांत आनाक लोकांनी भेटयल्लीं तवशीं परबेच्या मिसाक वांटो घेतिल्ल्या पाद्रींक तशेंच गांवच्या लोकांक वांट्टात. अशे तरेन भक्ती भावान गांवचो लोक ही परब मनयतात. बरोवपी कुसूम हरीश अग्रवाल.